डिक्टेटोरियल हुकुमशाही पद्धतीन हे प्रोजेक्ट ना निष्पादीत करता हो माझो हे असा मेसेज असा कल्ला कितें रे तुमचे तू म्हणटा हो गव्हर्नमेंटाचो प्रोजेक्ट IIT ज्याचो गव्हर्नमेंट ऑफ इंडियाचो प्रोजेक्ट नाशिल्लो केला मरे तुम्ही करता मरे रिलोकेट तुम्ही मागीर हांगासर तुमचो इंटरेस्ट कित्याक हे तुम्ही त्रिमूर्ती पळय आसा CM मागीर बाब रोहन खंवटो आसा धाडस आमी गेल्या उपरांत कसल्यो काणयो सांगपाक या मरे समोरासमोर हा जेन्ना हांगासर ह्या हाडटा आसतना तेन्ना काय तुमकां येवपाक टाकले ना हांव इतकेंच सांगता हांव म्हज्या संबंद गोंयकारांक उलो मारता पळय हे आमकां आमचो मुख्यमंत्री आसा हो आमकां मिसगायड करता कित्याक ह्या रोहन खंवट्याक हांव नको अजून तो हांडीर घेवन नाचता अशें म्हणटा थट्टा करता आदिवासी लोकांची हा अजून समजता तुम्ही गावड्याची बुद्धी आहा ती फक्त दोपरान म्हणून कपलांनी येवंक ना म्हणून हय आसात बाकीचे आसात पूण हेजे हो जो पोर बसलेलो आसा आमी आनी बाकीचे आमचे आसा अडांडी आसूं पूण आतां आमचे दोपरांच्या कपलान येयलें कपलान हे हांव डॉक्टर प्रमोद सावंताक सांगूंक सोदता तेन्ना तेचे तुमकां सांगलेलें आमी की आमची रूपरेषा कितें आहा ती ठरतली म्हणून ती अशी काल आमी बसले काल उलयले हे आंदोलन काल आमी CMकूय सांगला की आंदोलन आसा ते तीव्र जावपाचें आसा म्हणून सो त्या प्रमाणे आमी सगळी जी आमची ह्या आसा स्ट्रॅटेजी आसा आमी फायनल केल्ली आसा कशे तरेन आमी फुडें वचपाचें तें तशें आमी तुमकां लगेच सांगता बाबा आयज आमी अमकें करपाचें आसा म्हणून तसो तो हें आसा आमच्या संपूर्ण प्रसिद्धी माध्यमांक तेचे आमी वार्ताहर आमी तुमकां करतले दितले पूण आतां ह्या क्षणाक ते सांगून आमी हांगासर म्हणजे धाकली मूड आमची 1.25 लाखाची आसा न्हू ती आमी आतां उगडी करूंक शकना काय प्रत्येक हेचे एक स्ट्रॅटेजी ठरलेली आसा ती मी त्या वेळार तुम्ही जाणा आमी म्हटलें आमी वयतले विधानसभेक वयतले विधानसभेक गेले आमी कशे गेले कितें गेले तुमकां खबर आसा परंतु कोणाक त्रास करूंक ना आमी आतां सुद्दां जें कितें हें जातलें इतकेच संकेत दिता इतकेच जाल्यार आमकां कारण आमी तांकां वोट दिल्ले आसा जशे आमी आमचो सकयलो जो गांवचो जो हें आसा पयलो आमचो नागरीक सरपंच आसा ZP आसा आनी आमचो MLA आसा आमचें कितें चुकलें ह्या आंदोलनान तुमचे आमकां साथ आसा काय ना आमच्या हक्काक झगडटाना हे जशें आमी तांकां विचारपाक गेल्ले तशेंच आमचो हे जो आसा प्रत्येकाक ज्यांच्यांनी आमची मनां फुगयल्लीं आसा तांकां आमच्या दारान फुडें उबें करप काय ना हें आमी ठरयल्लें आसा